you all. Right now I'm going to my sixth form, so I'll see you later. Bye. Bye. Praise the Lord. Praise the Lord. Take care, okay? How many tests you have today? Just one. Thank you. हॅलो अँड वेलकम माय यूट्यूब फॅमिली अँड फ्रेंड्स. गुड मॉर्निंग. कित्याक काय म्हळ्यार आतां जावंक लागला मॉर्निंग आतां आनी हांव वयता कामांक. आतां जावंक लागलाय 8:45 आनी आज म्हाका जालें मातशें लेट. कित्याक काय म्हळ्यार आज हांवें सकाळीं कुकींग केलां आनी कुकींग करूंक लेट कित्याक जालें कित्याक की इनग्रिडियंट्स नासलेले लायक ऑलवेज. कितें जाता जाणा आमकां हिंगा लागीनूच सुपर मार्केट्स बिणी हाय लागीन वेजिटेबल शॉप्स बिणी हाय. तो आमी मातशे केअरलेस जाताय सगळे हाडून पयलींच दवरूंक म्हणून. सो केन्ना केन्ना कितें जाता रांदूंक वयता हांव आनी फ्रिजीन चयता वस्तूच नाय म्हणून रांदूंक कितें जाय ती देखून. तो आज तशेंच जालें. हांव गेलें करूंक प्रॉन्स भिजून दवरले काडून आनी मागीर चयले 2-3 वस्तूच नाय लायक ग्रीन चिली ना मागीर लसूण ना आनी पोटॅटोज हांव घालता आनी प्रॉन्स पुलावान बरो लागताय. तो तेंय नासलेले. तो हांवें स्टिफनाक बेगीन बेगीन धाडले शॉपार आनी तो घेवन येता म्हणलें मातशें लेट जालें न्ही. सो म्हाका रांदूंकय लेट जालें. तो आतां हांव वयता कामांक आनी आज म्हाका सांजेर न्ही स्टिफन घेवंक येची ना म्हणटा कित्याक तो मातसो बिजी आहा. सो म्हाका येवंक पडटलें बशीन न्ही रे. हय तर हांव चयतलें येता आसतना म्हाका जाता जाल्यार न्ही ऑन द वे हांव शूट करूंक ट्राय करतलें. सो मेळया मागीर. ओके बाय. हॅलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग. आज सकाळी हांवें तुमकां विचारूंकूच ना तुमी केशी हाय म्हूण. बट आय होप दॅट यू ऑल आर व्हेरी वेल. ओके. आनी आतां हांव अशें काम सुटलें आनी हांव वयता घरा बाय बस. आनी वयता आसतना हांवें चिंतलें तुमकां मातसो व्यू दाखोव म्हणून. ही पळय थिंगासल्यान वयता ट्रेन. म्हाका खबर ना तुमकां दिसता काय ना म्हूण पूण ट्रेन थिंगासल्यान वचूंक लागला. चोय हांवें मातशें झूम करून दाखयला तुमकां. दिसता? पळय गायज आतां पावलें. आतां देंवल्या बसीसान. आतां वयता घरा. घरा भायर रावता. फोन केला आतां डोर ओपन करूंक. तेमी माड्यार हायसता आयकूंक येवंक ना तेमकां. Hello, how are you? Hi, I'm good. What happened? Nothing. You're looking good, don't worry. Yeah. When did you come? When Yeah? did I come? I came around 4. Okay. On the light? Why the light is off still? Okay. Okay guys, पावले घरा. आता मेवता तुमकां फ्रेशन अप जावन. ओके. हॅलो. से आतां हांव घरा पावलें आनी घरा पावन बिणी फ्रेशन अप जावन बीन आतां तुमचे कडेन मेळटा. आज मातशें म्हाका लेट जालें न्हांवपाक. कितें काय म्हणल्यार हांव मातशें स्टिशा पलाचे बरा बसून मातशें खबरो मारतालें. फाल्यां सॅटर्डे आनी तर आज आमकां टायमूच टायम. सो मातशें हांव खबरो मारतालें तेंचे बरा येवन आनी मागीर तेजे उपरांत न्हांवलें बिणी आनी आतां हांवें करूंक गायला म्हजी कॉफी. चयता जाला जाल्यार. ओके. तर ही हा म्हजी कॉफी. परफेक्ट. तुम्ही म्हणटेली की ते गोडी गोडी कॉफी दाखयता म्हूण
केन्ना चाव केन्ना कॉफी हांव कितें करूं म्हाका तुमच्या बरोबर बसून सांजची कॉफी चाव पिवंक बरें लागता म्हणून दाखयता ओके. आनी हांव न्ही तुमकां प्रॉन्स पुलाव दाखयता. हांवें तुमकां सकाळीं सांगलेलें न्ही हांवें प्रॉन्स पुलाव केला म्हूण. आवय हांडी सकयल देंवली म्हणटा दाखयता तुमकां पळयात. प्रॉन्स वयरू दिसता एक हांडी उगडली तशें नाकान बरो वास गेलो असो. वास घेवन म्हाका आतांच भूक लागूंक लागला पूण ना पयलीं हांव पितलें म्हाजी कॉफी आनी आज सुसेगाद जेयतलें. फ्रायडे एन्जॉय करपा जाय न्हू. ओके सो हांव तुमकां दाखयता हालोवन म्हाजो प्रॉन्स पुलाव. एक हातीन म्हाका न्ही अशें मोबायल घेवन आनी एक हातीन अशें हालोवंक बिणी जमना तरी पासून हांव तुमकां दाखयता ओके. चोय प्रॉन्स सामकारूच येयलो पळय मोठ्ठो. आज वेदर बरो दिसना असो. पावस येयला पावसाचो असो वेदर आनी सांगताय अशें स्नो येवपाचो हा म्हणून पूण बर्मिंगहामान हा काय खबर ना. चोया येता तेन्ना कळटलें. ह्या विकेंडान आमी चिंताली खंय भायर वचया म्हूण मिसाचे उपरांत. वेदर बरो आसल्यार प्लॅन करुया. हो पळय येता मिस्टर स्टीफन अल्मेडा शॉपिंग करून. आज सॅटर्डे हा न्ही तर तो मातशें शॉपिंग करूंक गेलेलो होम बार्गेन्सान आनी मातशें कितें फ्रुट्स बिनी हाडूंक फ्रेश. तर आतां जाय ते घेवन येयला चोय तो आनी आतां आमी तुमकां दाखयताय कितें कितें हाडलां तें. हॅलो फ्रेंड्स आतां हांव घरा पावलो. आतां हें सगळें आमची शॉपिंग हांवें हाडला तें जायतें हाडलां न्ही तुवें. हे डोनट्स चाय कडेन केन्ना केन्ना कांय आसना अशें गेलोलो थिंगा हाडया म्हणून बरें केलें. केन्ना केन्ना चाय को कांय आसना. हे चिप्स हे बाथरूम वायप्स हाडले नासलेले आमचे खावा हाडले आयदनां घासपाचे स्टिलीचे. हे बायलेचे कामां व्हरपाचे फेवरेट वता ते केन्ना केन्ना जेयल्या उपरांत तेका कितें जाय पडटा. एक हाडला पॅकेट चेदर मिनी चेदर बेक चीज बरें लागता. हे कोणाक हाडला. हे आमी चलते हाडला कोणें खावपा जाय म्हाका बरें लागता. ओके ओके पूण म्हाका बरें लागता. एक झाडले तांच्या बरें केलें. ना जाल्यार आमचे तांचे आसता एग रोस्ट वा कितें एग रोस्ट घायलो न्ही व्हिडिओ. म्हणजे फेवरेट एग रोस्ट म्हाका बरें लागता. तें एरूय बरें लागता तांतयांची कडी बरें बरें लागता पूण एग रोस्ट चड बरें लागता. ओके आनी दुसरें दाखय कितें हाडलां तें. एक बॅग जालें एम्प्टी. आतां दुसरें हे फर्स्ट टायम हाडला. हे कितें फ्रूट टोस्ट चे आतां ट्राय करुया म्हणटा. ट्राय करपा थोडे थोडे कितें बन हाय ना ना ब्रेड के हे अशें बिस्टे फ्रूट टोस्ट वयते बिस्टे ट्राय करपा हाडला तें बरें. नेक्स्ट टायम हाडपाचें ट्राय केलें बगर कोणना न्हू तें कितें. आमची केक ही ऑल टायम आमची स्नॅक्स चेरी केक. चेरी केक होय हांव दाखयता न्ही चाये बरा ना कॉफी बरा केक आसताच ती चड करून. दोन ब्रश हाडले म्हाका मातशे डिफरंट कलर हाडले ट्राय करप बरें आहे. ट्राय करुया. होय ब्रश काबार जालेले. ब्रश नासले भुरग्यांची पेस्ट तेमकां कुशीन लागता आमकां कुशीन लागता न्हू. काबारूच जायना न्हू रे. सरफेस वाइप्स आणि हे पलाली फेवरेट स्निकर्स. ऑल टाइम फेवरेट स्निकर्स. हे आमचे हँड वॉश काबा हाडले थोडे एक्स्ट्रा हाडले. आणि हे आमचे सार्दीन. कसले कसले सार्दीन.
हे डिफरंट कंपनीचे पण सेम हा ते काय ना विथ इन सनफ्लावर ऑइल ही आणि इन टोमॅटो सॉस. ओके ट्राय करूया. चला ट्राय करूया. एक्सपेन्सिव्ह नाही ते. ओके आता केन्ना आमी खिचडी बराबर अशें कोत्ताय ना अशें आमचे लंच चालू आहा आमी मांस खायनाय तो हे केन्ना तेच बराबर चलता. मांस खायनाय आमी. मांस आनी चिकन ते मातशें अवॉइड कोत्ताय. नुस्तें खाताय केन्ना केन्ना. हे चीज सकाळी ब्रेकफास्ट केन्ना काय आसना जाल्यार ब्रेडा बराबर केन्ना केन्ना अंडोत्ताय. हे पलागी फेवरेट न्यूट्रेला केन्ना खाता आनी ते टोस्टाचे वयर लावन तेगे स्टफ न्यूट्रेला. हे आमचे सुकयले बाथरूमा एक हे नासलें जाय आसलेलें आमकां सो ते काडला. टेबल भरूंक येयले न्ही रे. अजून आनी हिंगा कितले आहा आनी 2-3 हाय दिसता बॅगां. दुसरे बॅग काबार ही धाकटी बॅगां आनी कितें ब्रेड हाडले. ब्रेड जाय आसलेलो म्हाका. केन्ना कितें ना ब्रेड हाडले बरें पडटा. होय होय बरोबर लागले. एक ब्रेडूय खावंक जाता ब्रेकफास्टाक. हे आमचे फ्रुट्स बनाना गोडूय आसताय ते म्हाका दिसता सीजन ऑरेंज बरें येता अशें न्ही. बरें सोय दिले आनी बरें येयले म्हाका दिसता तेंचे सीजन चालू आहा नाल्यार अशी म्हारग आनी बरेंय आसलें जालें. आनी दूद हाडला. हे आमचे दूद काबा घालले आमी व्हडले हाडटाय बरें पडटा व्हडले गेले दीस चलताय आमकां जाता एक काबा. आनी हे खजूर म्हाका मेळना बरे फ्रेश वाले पूण हेय ओके आय म्हाल. ते पल ते उगडास कोत्तले ते हे ना खजूर ना काबा घाले कित्याक ते खाता सदां. ओके आनी भुरग्यांकूय बरें ते. होय हेल्दी ते डेट्स. तुमचे भुरग्यांक दिये बरें ते पूण चड खावपाचें न्हू अशें 2-3 हेवी आसता एवरीडे अशें खायल्यार पुरो. मातशें हेवी हे आसता. लास्ट बट नॉट द लीस्ट आनी एक फ्रूट उरलाय हे आमचे पायनॅपल. पायनॅपल हाडला. हिंगा कटिंग कोन्न पूण ओके ना पूण इजी पडटा. पयलीं म्हाका दिसतालें अशें न्ही हार्ड आहा म्हूण. मागीर 1-2 पाटी आमी हाडले पळय तेन्ना मागीर कातरूंक इजिली जालें. आनी आतां सुरी ती बरी हाडला न्ही. बऱ्या पडटा करून बरें फ्रुट्स. हे जालें आमचे सगळे शॉपिंग हांगा विकेंडाचो शॉपिंग. विकेंड म्हणल्यार जाय ते हाडला. आतां फाल्यां परतून आमकां थिंगा वचूंक पडटलें न्ही हिंगा सुपर मार्केटान. मातशें तांदूळ बिनी काबार जालाय न्ही. दाळ तांदूळ बिनी मातशें भरया. ओके हय मागीर मंडेसान परतून मागीर बिजी जातली आमी. ओके फ्रेंड्स तो आतां स्टिफन हे सगळें घेवन येयला. ताका आज हांवें म्हणलें तूं कर म्हणलें. सगळ्यांनी करूंक जाय न्ही. ऑलवेज हांवूच उरलेल्यार बरें जायना. सो हांवें सांगलें तूं कर म्हणून. पूण ताणें केलें बरें. तर तुमकां तेजें हे शॉपिंग कशें लागलें कमेंट करून सांगाय. ओके से आतां हांव न्हांवन येयला. सांजचो टायम जाला 5:30 काय जावंक लागलाय. आनी स्टिफन हा हिंगा से दाढी काडटा. आनी हे पळय कितले बरे येयला न्ही फ्लावर्स. चिंतले तुमकांय दाखोवया म्हणून. गाईज तुमकां आजचो ब्लॉग कसो लागलो कमेंट करून सांगाय. आनी जर बरो लागलो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायबूय कराय. ओके आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन बरें कितें न्यू कंटेंट घेवन. टील देन टेक केअर अँड बाय.